आयच्या माणकामती कार्यावळींक तुमकां समजता माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार दिता आनी आयच्या माणकामती कार्यावळीक सुरवात करता. आयज ह्या कार्यावळींत एक वेगळेच तरेच्या आर्टिस्ट तुमच्या मुखार हांव हाडपाचो प्रयत्न करता. जाणें पालकाचेर जायती नामना मेळयल्या, ताणें जायतो पालकाचो वावर केला. हांवें तुमकां सांगच्या आदींच तुमी ताका वळखले आसतले. कोंकणी पालकाचें पल पल ऑफ कोंकणी स्टेज अशें नांवान ताका वळखतात. आनी पल म्हणल्यार माणकां मोतयां आनी आमच्या माणकां मोतयां कार्यावळींत एनीबाय क्वाद्रूस हाका उर्बेवरीत आनी माय मोगाचो येवकार. थँक्यू. एनीबाय आमी आत्तांचे उलोवच्या आदीं म्हाका दिसता आमी मातशें फाटीं या आनीक तुज्या भुरगेपणांत तुवें तियात्रांत सुरवात कशी केली हाचेर आमी मातशी लोकांक एक धाकटीशी झलक दाखोवया. सारकें. म्हाका न्हू इस्कॉलान आसतना खूब आवड आसलेली तियात्रान एक्टींग करपाची, पूण मुगे नशिबान म्हाका एक चान्स पडो. सो सोमती वयता आसतना हांव 2 तियात्र कोतालीं पयले. तितून दारू नस्तोरी आनीक दोत आर मोरायसाचो तियात्र मोगे फ्रेंडान म्हाका इंट्रोड्यूस केलें तितून. सो तेन्ना सावन हांव तियात्रान एंट्री घेतली. पूण पिराय कितली आसली तुजी? 19 वर्सां. 19 वर्सांची. आतां सेनीन सांगलां एनी त्या काळार एक वेगळेच तरेचें वातावरण आख्खें गोंयभर आसलेलें की तियात्राची हिरोईन कोण. आनीक एनीन म्हाका दिसता जायतीं वर्सां हिरोईनीची भुमिका करून हो आमचो आख्खोच पालक गाजयलो. सगळे डायरेक्टरान एक्टींग केलां हांवें. 12 आत पळयले ते मारियो मिनेझीस, जॉन डी सिल्वा ते उरले करपाचे. ह्या बाकी सगळे डायरेक्टरान एक्टींग केलां. आनी ह्या वेळार म्हाका दिसता जे जायते आदीं बॉम्बेंतल्यान जे ग्रूप येताले तांकां एक वेगळेच तरेचो रेस्पेद आनी मान आसलो. तांच्याय तियात्रांत तुका भुमिका करूंक सुयोग मेळ्ळो आसतलो? मेवला. सी आल्वारीस, बाब पिटर, शेरॉन ती बॉम्बे आसताली तेंक पासून एक्टींग केलां हांवें बॉम्बे. केन्ना तरी एम बोयर ताचे सांगाता बोयराच्या केला एकूच तियात्र केला तेचो सबस्टिट्यूट. आनीक रेमिकुलासा बरो नाचला, सगळे आर्टिस्टा बरो नाचला. एनी आनीक मातशें एक सांगचें ना खरें तुका पल ऑफ कोंकणी स्टेज म्हणटच हिरोईन अशें मानून खंयच्या तियात्रांतल्यान तुका घेवंक लागलें? प्रिन्स शेखबाच्या तियात्रान. पायने तियात्रान ताका जॉयन जाली. 1987 पायने तियात्र. त्या तियात्रान म्हाका गुलाब एवॉर्ड मेळ्ळो. तेन्ना सावन जेकबान म्हाका तें टायटल दिलें पल ऑफ कोंकणी स्टेज. आनी आयज पासून पल म्हणल्यार म्हाका वळखता स्टेजीक. पल फाटल्या वर्साकूय तुवें पल हें नांव बरेंच वयर काडलां. वय हांवें एक स्टोरी बरयली आनी म्हाका दिसलें ते स्टोरीक तें नांव सारकें सूट जाता म्हूण. सो हांवें कितें चिंतिलें मुगे स्टेज नेम आहा तेच नांवान हांव पिक्चर काडूं म्हूण. सो हांवें तें नांव दिलें आनी लोकांक तें एकदम लायक जालें आनी म्हाका एकदम गूड रिस्पॉन्स मेळ्ळो तेजो. हय आयकलां न्हय एनीन गेल्या त्या वर्साक ह्याच आगोस्ताक एक पल नांवाची VCD एक फिल्म तयार केलें आनी तुमच्या मुखार हाडलें आनी ताका बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. त्या उपरांत तुवें कितें केलें? तेजे उपरांत म्हाका दिसलें पल 2 कोचें. त्या आदीं म्हाका दिसता आमी पल जो 1 आसा न्हू तांतलो खंयचो एक खीण पळयल्यार अदीक. वेरी गूड. या चल आतांच तुजो आमी एक व्हिडिओ पळयला पल ह्या तुज्या पयल्या चलचित्रांतलो. हें पयलें म्हणपा फाटलें कारण कितें? पयलें म्हणजे हें स्टार्टींग म्हजें पयलें. वय हांवें तियात्रान नाचल्यार कांयच करूं ना. म्हाका दिसलें हांवें कितें करपा जायें. सो मुखार सरलीं एक पेन आनी एक बूक घेवन बसली. बरयता बरें दिसलें बरयत तें. मुगे चेडूं आहा ताका सांगलें बाबा चोय हें कितें बरयलें तें? मामा मातशें राव म्हणटा म्हाका. ना म्हाका कंप्लीट करपा जाय. सो तें बरयत त्या दोना म्हाका सारकें हें जावपा लागलें केदों काय कंप्लीट करचें. कंप्लीट केलें एकल्यानूच बरयलें हांवें. कोणाको कांयच आयडियर घेवना. ना पूण तुवें पल 1 पल 1 अशें कितें म्हणलां? पल 1 म्हणलां हांवें. पल नेम ऑफ अ गर्ल. तेजेर हांवें ती स्टोरी बरयली. आनी त्या उपरांत आतां तुवें पल 2 पोस्टर आमकां दिश्टी पडटात. ओके. सो पल 2 करपाक म्हाका बरी हार्डशीप जाली. हे कोरस गेलें म्हाका सारकें ऑगस्टांत आतां हे कोरस जालें. शुटींग ऑगस्टांत कॉमेन्स केलोलें तें आतां सप्टेंबरा हांव तेच प्रेमियर शो कोत्ता. पूण पिक्चर तें रिलीज कोना मागीर कोतोली.
जरी तर म्हाका शोज करूं मेळटाय शोज कोतोली आनी हे पिक्चर हांव ओन प्रोड्यूस कोता तुवें स्वताक स्वताक आनीक हें आतां पर्ल पिक्चराचें कंटिन्युएशन जे दिसाक लास्ट म्हजी पर्ल एल्वीस पळय फ्लाय जाला दुबय थिंगसोन ती स्टोरी कॉमेस जाता दुसरी स्टोरी म्हळ्यार कंटिन्युएशन तेजीच सेम कास्ट आनीक जें पळय म्हाका दुसरी कास्ट लागता तें हांवें दुसरी घेयलां म्हणटच पयलीं मुगे सिडी कास्ट आसलोलें तेंच कंटिन्यू जालां कोणेंय म्हणपाक जायना ती दुसरी स्टोरी नांव एक दुसरी स्टोरी ना लोक म्हणटाय दुसरी पिक्चर टू म्हणटा दुसरी पिक्चर म्हणटाय पूण हांवें तें कंटिन्युएशन दवरलां सो म्हाका तें हांवें कंटिन्यू दवरलां सो म्हाका लोकांक दाखोवपा जाय कितको टर्न घेयला ते स्टोरी तितून ओके म्हाका दिसता ह्या खिणांत आमचे लागीं व्हिडिओ आसा जाल्यार म्हाका दिसता ताचे आमी व्हिडिओ लोकांक दाखयल्यार शुअर बाबा एशली ल्हान आसतना सामको पळोवंक तुजे भाशेन दिसतालो तुका पळयल्यार म्हाका एशलीच्या भुरगेपणाचो उगडास येता हांव ताका विचारतालें बाबा तूं म्हजो कोण तुजो पूत ल्हान आसतना तोवूय तेंच म्हणटालो बाबा एशली म्हजो व्हडलो पूत आनी तूं म्हजो धाकटो पूत बाबा देव मनशाक केन्नाच सांडिना हांव एक सुरी आसा तें पळोवन देवान तुका म्हज्या सांगाताक पाठयला म्हजें एक सुरपण पयस करूं बाबा तूं सदांच आमगेर येतलो न्हय ओय आंटी आय लव यू बाबा आय लव यू टू चल आमी सगळी तयारी करुया आनी पर्ल टुवांतले आमी कांय खीण पळयल्यात म्हाका दिसता हे झेरूल जो तुवें वावर तोक्कच घेवन लोकांच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला तो फळादीक आनीक सफळ जातलो तुका जायतें यश मेळटलें हातूंत इल्लोय दुबाव ना पूण तूं आतां पेन हातांत घेतलें आनीक ही स्टोरी बरयली ह्या आदी तुवें केन्ना तरी आनीक असल्यो प्ले जावं कितें बरोवपाचो प्रयत्न ना केला कांयच करूं ना आयज पासून पूण हें मुगेलें पयलें पिक्चर तेंवूय जाल्यार दोन वरांचें पयलेंय 2 वरांचें हेंवूय 2 वरांचें हांव नको ही स्टोरी तर लोकांनी म्हणली ना आतां कितें जालें तें गेलें हेज म्हूण कितें जाता जाल्यार म्हाका चिंतीत पडटलें तिसरी करपाक म्हणटच तुजी येवजण आसा आनीकूय फुडें वचप स्टोरी कितें कोण ट्विस्ट घेतली तें हांवें चिंतपा पडलें सो इट डिपेंड्स ऑन द ऑडियन्स मुगेल्या पूण एनी आतां जेन्ना तुका खंयच्याय तियात्रांत एक भुमिका दिली होय ती भुमिका दिल्या उपरांत जे रायटर जे बरयतात ते संवाद तें जे उलोवप आसा तातूंत केन्ना तरी तुवें स्वताक जावन तातूंत बदल केला जायतो केला आनी क्वेश्चन हुणें हांव डायरेक्टराक विचारता मुगेले डायरेक्टराक न्हू तो म्हणटा सगळें आपल्यागे बरयता दुसऱ्यान हांव पळय एक्टींग केलां न्हू ताका हांव विचारता जरी तर हांवें कितें आदल बदल केल्यार तुका राग येतलो तो म्हणटा ना एनी बाय ना तुका जाय तें कर आमी जाणाय तूं कितें कोतो तें पूण जे अनुभव तुज्या पदरांत पडल्यात ताचो तुवें पुरेपूर फायदो घेतला आनीक लोकांक जाता तें बरें दिवपाचो प्रयत्न केला आनी ह्या खिणांत तुका उगडास आसा जाल्यार खंयच्याय कांताराच्यो 4 ओळी लोकांचेर शेवटिल्यार अदीक बरें जातली काम जातो कोना बोतलो बी कोणूय कोणाचो पयले दुडू मोडटा उपरांत दोबरादान लुटता दोंदो जावन गेला तांचो बारीक चिंतून पुयास काल न्हूय आसलेले वूय जाता दुडू दिल्यार खोजेचे कोण चिंतिना रोकडोच मुदात जाता वेळ आयल्या
वखद तुज्यान दुडू करूंक येता 5 वर्सां गोंयचो मुद्री जाला. तुजो व्हिडिओ आमी एक चलचित्र कशें पळयलें. होय कांयच परवाना. पूण एनी ह्या पालकाचेर वावुरता आसतना म्हजे जायते अनुभव आसात, कारण ओक्तारूच म्हाका रोल दिवन तो हांवें केला. तुज्याय जिवितांत असलें सगळें घडलां आसतलें. होय आयकलां आसता तुवें.